जोरान हे वास्को सोडून गेले कित्याक गेले डेव्हलपमेंट जाय नसलेली म्हणून सोडून गेले ते जर अजून मेरेन कोण नो एंट्री ना जाल्यार तेंचे राईट एंट्रीन येवन तेंचे दाजीबाईक सपोर्ट करपाची गरज आसा आणि आमकां असलो आमदार फुडल्या 25 वर्सां जाय जेणे करून आमच्या भुरग्यांचे फ्युचर बरें जावपाचें आसा। ते पायपलायनीचे काम असले ते सारखेच गरजेचे असले कित्याक लास्ट एक 20-22 वर्सां ह्यो आमकां खूब त्रास जातालो जेणे करून आमकां उदक टायम टू टायमूय येनासलेलें आनी उदकाचो प्रेशरूय येनासलेलो। सो हे जे असलेले ते पेंडींग खूप ते पेंडींग असलेले जेणे करून आयज खंय ना खंय हो इश्यू तडीक लागलेला रिजॉल्व झालेला आसा। सो हांव आमच्या आमदाराक आनी आमच्या कावन्सिलराक थँक्यू म्हणटा तेच्या बद्दल। सो तशेंच आतां जे आमदारान आमचे जे आयज अंडरपासाचें काम चालू केल्लेलें आसा वास्को सो खूब जाण म्हणटाले तेका पिशान काडटाले की हे तुज्या कडेन जावपाना ते तेच्या कडेन जावपाना म्हणून पण ते आयज खंय तरी तेणी काम करून दाखयल्लें आसा जे काम पॉसिबल ना ते तेणी काम करून दाखयल्लेलें आसा। आमच्या दाजीबाई कडेन खंयचेंच काम इम्पॉसिबल अशें ना आयज तेंच्यांनी ते आपल्या हेतून कश्टान ते सगळें करून दाखयलें आनी 5 दिसांनी ते अंडरपासाचें काम कंप्लीटूय जावपाचें आसा। हांगा पायपलायन शिफ्टिंगाचें काम चालू जालां इनॉग्रेशन केलां। आमचे जे पायपलायन्स आसा ओल्ड पायपलायन्स आसा सगळ्यांचे वाड्यावयल्यांचे 20-25 वर्सां पयलींचे पायपलायन्स जे गटरांतल्यान वयता आनी हे एक लॉंग पेंडींग काम असलें आमी शिफ्टिंगाक ट्राय करतालीं कारण गटरांतल्यान पायपलायन वचून बारीक सुद्दां लिकेज असलें बरें उदकान गटराचें उदक मिक्स जावपाचे चान्सीस आसता आनी दुयेंस पडपाचे चान्सीस आसता। सो हो एक आमचो रिक्वेस्ट आसलो खूब वर्साच्यान आनी आयज ते आमचे प्रॉब्लम सॉल्व जावन आयज इनॉग्रेशन जालां। खुबशीं कामां जी पेंडींग आसलेली आमच्या वाड्यार शांतीनगरान म्हज्या वॉर्डान ती चालीक लागला म्हणजे हे पायपलायन जावन रोखडोच रस्त्याचें काम चालू जाता आनी अशीच इन पायपलायन वेगवेगळी कामां आसा जी ऑलरेडी खंय तरी इनिशिएट जावपाक चालू जाता। ही सगळी जे उदरगत आसा ती आमच्या वास्कोचे आमदार दाजीबाई हांच्यांनी घडोवन हाडला तेंच्याच गायडन्शिपा अंडर ही सगळी कामां आतां चालू जाला। हांव देव बरें करूं म्हणपाक सोदता बाईक कारण फक्त आपल्या एका एरिया पुरतेच न्हू तर सगळ्या एंटायर वास्कोन बारीक बारीक कामाचेर सुद्दां ते इतले भर दिता इतले इम्पॉर्टन्स दिता आनी सगळें डेव्हलप करपाक ट्राय करता। ना एक बरें दिसता बा पयलीं दाजूचे धन्यवाद म्हणटा कित्याक तेणी सगळ्या वॉर्डांनी पयलें अशें ना बा खंय मेजॉरिटी वोट पडटा तशें अशें कांय ना सगळ्या वॉर्डान खंयची गरजेची गोश्ट आतां म्हणजे उदकाची मेजर इश्यू उदीक लायट रस्तो इम्पॉर्टंट लोकांक हो जायत आनी तेणी अशें बारीक व्हडलें अशें कांय ना सगळेंच काम चालू आसा जशें तेणी आतां सांगलें जेन्ना रेल्वे ब्रिजाचें काम चालू आहा हें केन्नाच जावं ना 20-30 वर्सां जेन्ना ती पायपलायन जें आतां गटरांसून पायप वयता लोक इट्टा उदीक आनी गटर मिक्स जाता खूब जाग्याचेर जालें कित्याक पयलीं टायमाचेर घालपाचें म्हणून घातलें आनी ते गटरान आसूं ना कितें कोणें कांय पळोवंक ना लोकांक जालें कित्याक नळ येयल्यार पुरो पूण आतां खंय तरी तांकां लोकांक त्रास जावपाक जेन्ना पायपांक कलम लागली आनी लागली न्हू आतां एक बरी जाल्यार बा सायडीसूनय काडटा लोकांकूय त्रास जायना लोकांनी एक काम करपाचें जशें आमदार आपणें काम करता तशें तुमी तुमचें काम करा। आतां रस्त्यार येता तेन्ना तुमची पार्किंग आसता पार्किंग ऑलरेडी सांगल्या बा लावपाची ना म्हणून ऑलरेडी नोटिफिकेशनूय येयल्लेलें आसा पूण खंय तरी लोकांनी सहकार करपाक जाय हें अशें ना बा आमदार आनी कावन्सिलर्स काम करतले आनी तुमी खाली येवन हांगा फोटो काडटले तशें जावपाक ना। कचरो आसूं नाल्यार आनी कितें आसूं हें आपणाचें प्रत्येक मनशाचें हें आसा बा आपूण कितें करता तें ड्राय आनी वेट वेस्ट आमी म्हणटा हायवेचेर दाजी म्हणटा ब्युटिफाय करता ब्युटिफाय दाजी कचरो वयतलो पूण मागीर येतले सायडीचेर तुमी कचरो उडयतले ते परत आमकां त्रास पूण तें जावपाक ना। आमचें धाकटो वास्को आमचें धाकटें गोंय हें क्लीन आसपाक जाय सुंदर आसपाक जाय एअरपोर्ट हांगा 2-3 किलोमिटर एअरपोर्ट आसा म्हणून इतलेंच मागता बा जे आमी आमदार आसूं नाल्यार कावन्सिलर जी कामां करता ती टिकोवपाचें काम तुमचें आसा आनी तुमी अशें टिकतले म्हणून अपेक्षा धरता आनी फुडल्या हेका येताना आमी कितें बा ह्या एरियान बरें कितें दिसतलें रस्तो आसूं नाल्यार गाडयो कशें तरी खंयच्यान नाका तशें दिसपाक येना म्हणून इतलेंच सांगता। सगळ्या कडेन बेजीक नेसेसिटी म्हणटा ती उदकाची आनी क्लीन उदक आनी बरें उदक मेळप सगळ्या लोकांक हें सामकें बेजीक म्हणटा तशें ताज्या वयर हें कांय नासता। आनी हांगा ह्या शांतीनगरच्या ह्या भागान हांगा थोड्यो पायपलायन्स गटरांतल्यान भितरल्यान गेल्ल्यो खुबशे हांगा कंटेमिनेशनूय जालें आनी लोकांक मागीर दुयेंतूय पडली सो तांचो डिमांड आशिल्लो की ह्यो पायपलायन्स चेंज करच्यो म्हणून
सो आज हे आमी काम स्टार्ट करता आणि हे काम स्टार्ट जातकूच म्हणजे इमिडिएटली हाच्या मागीर ह्या रस्त्याचें हॉट मिक्सिंग जातलें. ह्या भागा भितर एक बरें पयलीं बेजीक फॅसिलिटीज दिवप हें सरकाराचें एक हें आशिल्लें आनी त्या दृश्टीन आज हें काम स्टार्ट जाता. फाटीं आमी हायवे कडल्यान भायर म्हणजे हे सगळें हायवेक तेकून आसा. सो हायवेक पसून बरें हें करपा खातीर आमी हायवेच्या ऑथॉरिटीजांक रिक्वेस्ट केला खंय खंय जाय ते सर्वीस रोड्स दिया, खंय खंय रिटेनिंग वॉल जाय ते रिटेनिंग वॉल्स दिया. सो लोकांक खंय त्रास जावचो न्ही. सो एका बरोबर आमी लास्ट टायमूय सांगिल्लें की पावसा मागीर खुबशीं कामां स्टार्ट जातलीं म्हणून. सो ही सगळीं कामां ताजोच एक भाग आसा आनी 8 दिसां भितर आमचें स्वतंत्र पथाचें ब्युटिफिकेशन तें स्टार्ट जाता. चीफ ऑफिसर्स बंगलो वर्क ऑर्डर दिल्ली आसा. सो खुबशीं कामां जी इतलीं वर्सां पेंडींग उरिल्लीं ती सगळीं जाता. हे लोकूय बी तितलोच आमकां सपोर्ट करता की हो खूब गरजेचो आशिल्लो रस्तो. तर आमी पयलींच पास करून हाडिल्लो म्हणून ही पायपलायन पयलीं घालप आनी मागीर रस्तो हाडप हें आमचें हें आशिल्लें. सो बरें दिसता की आज सगळ्या वाठारा भितर आमी एकाच कडेन डेव्हलपमेंट जायनासतना वाड्यांनी गल्ली गल्लींनी आज डेव्हलपमेंट जाता आनी त्या खातीर हो सरकार आमकां पुराय सपोर्ट करता. ताच्या खातीर आदरणीय आमचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत आनी बाकीचे सगळे मंत्री आमकां सदांच सहकार्य करीत आसता आनी फुडल्या काळान वास्को भितर एक बरें वातावरण आनी एक बरें वास्को करपाचो आमचो सगळ्यांचो प्रयत्न आसा ते आमी करतले.